evening, and along with him, on top of the ranks of Goa, our Honorable Minister for State from the Legislative Assembly of Goa, Shri Michael Lobo, is here too with us. Our Sarpanch, Shri Krishna Nagwekar, our Deputy Sarpanch, all the members of the Santa Cruz Chapel, the President Ana Maria de Souza, Francisca Angela Fernandez, Joachim Francis Apolline Fernandez, and all the members, we'd like to say a very, very good evening. Good night, ladies and gentlemen. We'd also like to have Mr. Neville Provenza. Well, we also got our senior members. We'd like to request Reverend Father and Luis Fernandez is here with us today to unveil the curtains here. Thank you for watching, everybody. The Santa Cruz Chapel has been inaugurated for another time, brand new indeed. And now we'd like to proceed towards the cutting of the ribbon. To inaugurate and cut the ribbon. Well, this is going to be a wow factor when you look inside from the आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आम्ही सगळी देवाची वाखाणणी करून गीत गाऊया. स्वर्गस्फोरा वेगळाच देवा सस्तान सस्तान नमान तुका स्वर्गस्फोरा वेगळाच देवा सस्तान सस्तान नमान तुका तुमको ओळखतो तुमको वेदान तुझी महिमा सगळ्याक फावता तुमको ओळखतो तुमको वेदान तुझी आनी ह्या पुरुषाचेर आशीर्वाद करतलो. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं सर्वेस्परा पवित्र बाबा तुझ्या पुताचो कुरीस सर्व आशीर्वादाची जोड आणि सर्व कृपेचे कारण जावन तुका जाय आसली. आमच्या भावाच्या सुर्या वरवीं आता आमी थोडीशी मागणी करूया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब सुर्या तुझ्या कुर्सा वरवीं आमच्या सगळे वांगडी तुझ्या तालतेपणांची देख जावूं जबाब सुर्या तुझ्या कुर्सा वरवीं आमकां सगळे क्रिस्ता तुवें तुकाच ल्हान केलोय मरो पर्यंत आनी एका कुर्सार मरो पर्यंत तूं ल्हान जालोय. तुझ्या सेवकांक ल्हानविकायेचो गुण दी जबाब Constituency 2. सरपंच श्री कृष्णा नागवेकर, आमचे चर्चीचे फादर रॉकलिन डिकॉस्टा, सगळ्यांत इम्पॉर्टंट सांगचें म्हणजे आयचे हे आमचें रिनोवेशनाचें काम जें पॉसिबल जालां आमचे सर मायकल लोबो खातीर. आमचो सर केन्नाय कसलेंय काम घेवन गेले तेजे कडेन जाल्यार तो सदांच पॉजिटीव थॉट्स तेजे आसता, तो सदांच रेडी आसता, केन्ना तो आमकां ना म्हणिना कसलेंय काम आसूं. सो आमी एक ताका ल्हानशी रिक्वेस्ट केल्ली की आमकां एक चॅपला खातीर एक ल्हानशी टॉयलेट बांदून दी म्हणून, कित्याक हांगा जे प्रेयराक लोक येता तांकां मातशी प्रॉब्लम जाताली म्हणून. सो सरान आमची रिक्वेस्ट आयकली आनी आमकां तेणी हें फूल चॅपल रिनोवेट करून दिलें. तुमी आतां पळयता हे सगळे पेवर्स, कंपाऊंड वॉल, टॉयलेट आमकां सगळी सरान बांदून दिल्ली आसा. प्लस एक्स्ट्रा एक चेंजींग रूमूय ल्हानसो आमकां बांदून दिल्लो आसा. सो हांव सराक आमच्या सगळ्या लोकांच्या वतीन चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. फादर आमचे कांदोलीम सरपंच, माझे पंचायत वांगडी आनी सगळ्या लोकांनो तुमकां सांगचें म्हणजे सगळें कितें सांगूंक जाय तितलें दिपिकान सांगलां. कित्याक प्रत्येक फावटी खंय आमच्या आजच्या वाड्यान दिसता नागवे आरपारान चॅपल आसा पळय ती सगळी ऑलमोस्ट रिपेर सरानूच करून दिल्या. सो हांव ताका खरेंच काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक ताका जर आमी एक काम सांगूंक गेल्यार तो 10 कामां करून दिता आमकां. ताका फक्त सांगल्यार पुरो की सर आमचें कितें काम आसा
तो आनी टायम करिना, तो म्हणटा आपूण येता पळयता आनी उरलेलीं कामां करून दिता. सो तेजे चड सांगपा सारकें कांय ना, कित्याक सगळीं कामां करून करून सोंपयलीं ताणें. सो आतां फक्त तुमकां सांगचें म्हणजे पॉलिटिक्स इलेक्शन आतां 1-2-3 म्हयन्याचेर तेंकलां येवन. तेन्ना हांव तुमकां सांगता की तो जसो आमच्या फाटल्यान रावता पळय प्रत्येक फाटी, तेन्ना आमी आमचो गांवचो लोक एज अ सरपंच म्हणून आमी तुका लोकांकूय सांगता की आमी कशेंय करून तेच्या फाटल्यान उबे रावूंक जाय. कित्याक तुमकां खबर आसा तो कामां कशी आनी कितें करता पळय तो. सो तरी आसतना आमच्या गांवच्या वतीन हांव सराक सांगूंक सोदता की तूं कांयच घेवं नाका, कित्याक आतां पार्टेचेर कितें तरी बोवाळ चालू आसा. हे कोण म्हणटा काँग्रेसीक बसता, कोण म्हणटा तृणमूल काँग्रेस बसता, कोण म्हणटा BJP. ते आमकां कांय नाका सर, आमी मायकल लोबो म्हणून तुज्या फाटल्यान आसा, तूं कांयच घेवं नाका. सो आनी काय सुबेज उलयना कित्याक. आणि हो भाटकार हार्वेश्वर देवाक आनी हे कॉपेलाकूच पडटालो. आमी जायते फावटी कॉपेला फादर त्या भाटकाराशीं गेले आनी ताका सांगलें आमकां जागा दी म्हणून हांगा. तो आयकोना आलो. निमाणी तेणें जागा काडून ते एका विकली, डॅम्पलाक गेली. पूण म्हाज्या मनान जेन्ना गेले फावटी हांव टेस्टाक गेलो तेन्ना हांव म्हाजें कंडिशनूय बरें नासलें आनी म्हाज्या मनान सदांच आसलें कितें तरी करूं हांगा, म्हणजे हांकां स्वाद दिवपा. आमी हेजो पयलो प्रेजिडेंट आसलो डॉमिनीक डिसूजा, तो आनी हांव खूब फावटी विजीट करून गेले त्या भाटकाराक पणजे. पूण आमचें काम जालें ना. इवन ती शेड फुडें वाडयता आसतना तिणें आमकां स्वाद दिली ना. हांवें आनी एक्स आमचो सुर्गेस बाब आंगलो डिसूजा सरपंच, ते आमी मातशें रेनोवेट केल्लें ते भितरल्यान वयर टायल्स काडून आमी ते स्लॅब घातलेलो. आमी ताका पयलेंच सांगलेलें, कमिटीकी सांगलेलें आनी तांकांय सांगलें जे पयशे कितें सुवेज पडटा तुमचे कडेन पयशे ना ते आमी दितात, आमी घालता म्हणून. चलो आमी तेन्ना रेनोवेट केल्लें तें, पूण आमचें तितलें बरें जावंक ना तें. आतां हे फावटी हांव येयलो तेन्ना हांवें बाब राजेश मोरजकाराक, जो कमिटीचो चेअरमॅन ऑफ टेंपलाचो, ताका हांवें मागणें केलें आमकां फुडल्यान 15 स्क्वेअर मिटर दी, लेंथ वायज आनी ब्रेथ वायज दी. पूण हांव तेजे पयलें दिवचे पयलीं 3 माड कापता म्हणून हांगा मदें माड आसलेत आनी नाल पडोन ते नोयेबा फुट्टाले आनी उदक सगळें पडोन भितर शिव येतालो. पूण ते म्हणाले मिटींग घेवया आनी उलोवया. आनी ते मिटिंगे तेंचे हांव बसलो. तेणी मागीर एग्री जाले तेणी मातशें स्वाद फुडें दाखयलें. मागीर तेजें एग्रीमेंट करून आमी फाटीं येयले मातशें. पूण जागा मेवली आमकां. जागा मेवना फुडें बाब राजेश मोरजकार, रोशन रेडकार आनी हांव दोगांय तिगांनी रावन आमी कंपाउंड वॉल घालून चिंतलें कमिटीक इनवॉल्व करून नासतना. पूण मागीर आमच्या मनान जायते येयलें म्हणजे फाटल्यान आमी गेले तेन्ना स्वाद दिसली पडली. हांवें म्हणलें चेंजींग रूम करुया आमचो, चेंजींग रूम आनी टॉयलेट. तेन्ना आमच्या रोशन बाबांनी साथ दिलो आनी करुया म्हणलो. पूण आमी सांगलें इल्लें करुया म्हणून. पूण जेन्ना हें मायकल लोब भशेन उतर पडलें, मायकल लोब म्हाका सांगलें बाबा घेवया काम तें अमकें हें करुया. हांवें म्हटलें नो प्रॉब्लम. स्वाद तेंच्यानी व्हडलें डोनेट केलें, आमच्या नांवान दिवंक ना पूण डोनेट केलें तेंच्यानी स्वाद आनी आमी माग केलें आनी आमी प्लेसीर आहा. तेन्ना आमचें उतर हाला उडोवंक ना. आमी करूं वयताले पूण तेणें आपलो भार घेतलो आनी आपूण करता म्हणून रोखडोच म्हाज्या फुड्यानूच आवाजाक फोन मारून आवाजाक सांगलें हें करुया. बाब पुरेस आसा ना. तेकाय सांगलें तूं वचोन पळय ते कोपेक आनी जाता ते भाशेन मॉडिफाय कर म्हणून. आनी दिवस तुका फादरीक तुवें हांवें ब्लेसींग केलें आनी आमचेय मदें तुवें वेळ चाललोय म्हणून. करूंक जाय ते वावुरल्यात आनीक आमचो MLA मिनिस्टर हाचेर लक्ष घालून हे कामांत जायते आटबोट घातला. ताकाय शाबासकी. कमिटीक जी जायती वावुरल्या हे कपेलाचें काम करूंक तांकांय आमची शाबासकी. सो आर्किटेक्ट वावुरला ताकाय आनीक वाड्यांतली भावा भयणां जी तोकोच घेतला, कसलोय ना कसलोय आदार दिला आनी हांगा हाजीरपण दाखयलां, तुमकांय शाबासकी. सदांच कपेल आसल्यारूच पुरो न्हय. देवा मुखार आमी एकामेकाच्या एकवटान मोगान जियोवचें हेंच तुमी करतलेत म्हूण हांव आस्पाट घेता. देव बरें करूं. Maria, our Honourable MLA and Minister for State, Sri Michael Lobo, along with Father De Costa. We'd like you all to please stand back. We've got sons. One of them is the husband of Maria, our president, Michael, who is in the Maldives. And Archie is here with us today also, one of our members.
Another one of our amazing teachers. He happens to be the brother of our member of the village Panchayat Vakpura Nagwa Shri Vidyadhar Divkar, the elder brother. Once again, from all of us at Santa Cruz Chapel, thank you very much, Neville. I think this is one more of the many other feathers in your cap, Neville. We probably have a party tomorrow. You can call. तेंच्यांनी बांधलेली ही धाकटुली देवळां आयज आमी फुडें जो तर जनरेशन नेक्स्टाक दिवपाक जाय जाल्यार आमी तेंचे खंय तरी ब्युटिफिकेशन मातशें मॉडिफिकेशन थिंगा टॉयलेट घालप थिंगा एक धाकटुलो स्टोर रूम करप बेसीक वस्तू जे कितें जाय कपेला खातीर टेम्पला खातीर खुर्सा खातीर ते आमी करपाक 100% जाय कित्याक आमकां आदी तेंच्यांनी दिल्ले आमी फुडें जनरेशन नेक्स्टाक दिवपाक जाय आनी त्या खातीर आरपोरा नागोवा पार्रा खंय खंय कपेला आदली आहा खंय खंय धाकटुले घुमट्यो आहा हे आमी भाडकारांच्यो NOC घेवन आमी हे फुडें येल्ले आहा आयज एकवट हिंगासर हिंदू आनी क्रिस्तांव मदेकात जो आमी पळयता तो आख्खे गोंयभर लोक उलोवपाक लागतले जागो टेम्पल कमिटीन घेवन चॅपल कमिटीक दिलो होच आमचो एकवट आदीसून गोंयान आमच्या 400 वर्सां जाली होच एकवट आमी फुडें व्हरत आहा आनी आयज हो मोठ्या प्रमाणात सोशल मिडियाचेर आमच्या जे केबल टीव्ही आसूं केबल नेटवर्क आसूं खंयचे आसूं थिंगा आमकां पळोवंक मेवता एट द सेम टायम ह्यो सगळ्यो वस्तू ज्यो आहा आमच्यो आवर ग्रेट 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 ग्रँडपेरंट्स हॅव केप्ट इट फॉर अस तशेंच आमचे आयज मोठो बोबा आमी पळयता ओल्ड गोवा दिस इज अ हेरिटेज प्लेस आनी हेरिटेज प्लेसीचेर जो तर कोण तरी भायलो मनीस येवन कितें बांदूंक सोदता वो बांदपाक सुरवात करता आनी कोण तरी ताका हेल्प करता गोंयभर हेचेर आयज एक एजिटेशन स्टार्ट जाल्लें आनी आमचो पाठिंबो तांकां आहा फाल्यां चीफ मिनिस्टरा कडेन बसपाचो हांव हो सेम मॅटर घेवन आयज आमचो बीजेपीचो प्रेसिडेंट जो आहा सदानंद शेट तानावडे हेचे कडेन आमी उलोवप केल्लें की आमी हे जे एन्सेस्ट्रल वस्तू आहा हे जे हेरिटेज आहा और आमची कपेलां आहा वो देवळां आहा आमच्या गोंयान जी आदीसून आहा तेची रिनोवेशन करतात आमी तेजे फेस्त करतात आमी बरे भाशेन आमी सांबाळून दवरतात आनी तितून कोण तरी एकटो एक इन्फ्लुएन्शियल मनीस येता पळयता खंयसून फोन मारता दिल्लीसून मुंबयसून आनी खंयसून आनी तो म्हणटा आपूण आय वील गो
and see who can stop my work. I am powerful. I can do this, I can do that. I will bring a phone call from top, right from the Delhi, right from Mumbai. Everybody is in my pocket. म्हाका दिसता दूख भोगता आमकां. आयज हेरिटेज जाग्याचेर कोण तरी येवन अशें करता आनी आमी उगी रावतले काय? आयज चळवळ स्टार्ट जाल्ली आहा गोंयांत. आयज एजिटेशन थिंगा चालू जाल्लें आहा. हांव गोंयभर लोकां कडेन मागता, जो तर चीफ मिनिस्टर फाल्यां 2 दिसां भितर हेचेर डिसिजन घेयना जाल्यार गोंयचो लोक डिसिजन घेतलो. And we are here to protect each and every religion. We are here to see that no religious place which is marked as a heritage zone, somebody just comes and does whatever they want. म्हाका सांगूशें दिसलें आयज कित्याक लोक वचोन थिंगा एजिटेशन बसता, हंगर स्ट्रायक बसता, कावजाक दूख लागता. चीफ मिनिस्टर हे काम जे चालू आहा ते बंद करतलो. जे तेका परमिशन मेवला टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाचे जावं CRZचे ते रिवोक करतलो आनी ती बिल्डींग जी बंगलो बांदप चालू आहा ते खाला उडयतलो. ते बसत आमी सगळे जाणी एक रावपाची गरज आहा. आनी गोंयच्या साहेबा कडेन आमी क्रिस्तांवूच न्हू, सगळे हिंदू धर्म, मुस्लीम सगळे गोंयांत जे लोक रावता ह्या 8 दिसांक आनी फेस्ताक थिंगा वयताच. आख्खे इंडियेचो लोक, आख्खे वर्ल्डाचो लोक थिंगा वयता. आनी हो जागो सांबाळून दवरपाची गरज आहा. जे 400 वर्सां जालीं आमकां सांबाळून दवरला. आमचे ग्रेट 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 पेरंट्स फुडें आमकांच सांबाळून दवरपाची गरज आहा, आमचे जनरेशन नेक्स्ट. आनी हांव मागता आयज ह्या माध्यमांतसून आमचेच सरकाराक की मुख्यमंत्र्यान बेगींतल्या बेगीन आपूण खुद वचोन इन्स्पेक्शन करचें और एक टीम अपॉइंट करची जी इन्स्पेक्शन करतली, पेपर वर्कूय पळयतली, सर्वे प्लॅनर केदो व्हडलो स्ट्रक्चर आहा ती पळयतली, येदो व्हडलो स्ट्रक्चर कसो दिलो एप्रुवल ती पळयतली, एंड सी दॅट दॅट पर्सन हू हॅज गिवन दीस एप्रुवल is punished. It's an illegal approval. It cannot be given because it is a no development zone. And I appeal to all the people to stand united. All the people of different religions who are staying in the state of Goa to stand united for this cause and see that this structure which is being built over there is razed to the ground. चोड आनी काय उलयना. म्हाका दिसता सगळ्यांनी हेचेर चिंतपाची गरज आहा. And wishing you all a very happy feast. Sant Cruz हे सांताचे आमचे सगळ्यांचेर आशीर्वाद आसूं and God bless you all.